2053 कॉल येल्ले आनी पयता जर तांकां मातसो उजो पेटयलो उजो पेटल्यार आमी तो पालत काय तुजे कोणाक काय जावंक ना बाकी सगळें सेफ आसा खंय तरी लोकांनी खूप एफर्ट घेतले हांगासर पळय तुम्ही येवच्या वेळी लोकांनी खूप एफर्ट घेतलेले लोकांनी सुद्धा घेतलेले आता कंट्रोलान आसा कंट्रोल तुमचेच घर आहे ना ना हांव भाड्यार रावता कितें जालें हांगा सर मातशें शॉर्ट सर्किट जावन वायराचे कितें जावन अंगार पडले म्हजे मिशीन सगळें आसले सगळें नासले आनी वायरींग आखी नासले कसले मिशिनरी आसले हांगा ड्रील आनी प्लॅनिंग मिशीन जातली आनी कटींग मिशीन आनी ग्रँडर आसले चार तुगेलें बोटीचें काम बोटीचें काम सगळीं घरां आहाय न्हू लागीं लागीं सगळीं लागीं आहाय मातशें शॉर्ट सर्किट जालां आमचो मॅस रावता हिंगा आनी सगळीं आमचे हिंदूज रावता हिंगा सो उजो सारको चड जालो म्हूण सगळ्यांनी वावुरले आमचे वाड्या वयले सगळे भाव भयणांनी उदो मारून बंद करपाक पूण तरी पूण जावना मागीर आमी फायर ब्रिगेड आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान रोखडो आमकां हॅल्प केलो आनी आतां सगळें बरोबर आतां कंट्रोलान आसा सगळें कंट्रोल